ती पुरोदीस तुमकां सुमेस्तांक म्हज्या सोम्या म्हज्या धन्या म्हणून पयले पोटी जेजूक सोमी आनी धनी म्हजो रक्षक म्हणून मानून घेतलो. एकच एकलो शीस तो सांत तोमास जावन आसा आनी तोमास थंयसर त्या शिसा मोदे नाचुरलो. त्या दीस जेजू क्रिस्त दिश्टीक पडटा आसतना पुनर्जीवन जाल्लो तो जेजू क्रिस्त दिश्टीक पडटा आसतना तांच्या मोदगांत तोमास नाचुरलो. पूण तोमास म्हणटा, आमी सोम्याक पळयलो म्हणटा आसतना तोमास म्हणटा, हांवें त्या जेजू क्रिस्ताचे थंयसर गाय पळयनासतना आनी त्या गायांचेर म्हजें बोटां घालनासतना आनी त्या काडवळाचेर म्हजे हात घालनासतना हांव सत मानिना म्हणून ताणें सांगलें. आनी तो राखून रावलो. जेजू क्रिस्ताक पळोवंक तो राखून रावलो, अत्रेगान रावलो आनी जेजू क्रिस्ताक पळयचें म्हणली आशा ताचे थंय आसली. पूण जेजू क्रिस्त 8व्या दिसा थंयसर ताका मेळटा आनी तवळ जेजू क्रिस्त सांगता, पळय म्हजे गाय, पळय म्हजें कडवळ, घे तुजो हात, घाल तुजें बोट, घाल तुजो हात म्हणून थंयसर सांगताना तो घालिना बगर तो थंयसर पात येता आनी थंयसर म्हणटा, म्हज्या सोम्या, म्हज्या धन्या, तुमचो देव, तुमचो म्हजो रक्षक म्हणून तो मानून घेता आनी असलो भावार्थ जेजू क्रिस्त मेस्वाता आनी थंयसर तुवें भावार्थ दवरलाय खरें, पूण म्हाका पळयनासतना भावार्थ दवरतात, पात येतात ती भागी म्हणून सांगता. कोणा विशयान सांगता जेजू क्रिस्त? जेजू क्रिस्त भावार्थ आसून भावार्था पासून तुझी पासून थंयसर सांगता. अब्रामान जेजू क्रिस्ता थंय भावार्थ दवरलो. कितें अद्भुत पळोवन न्ही ताणें थंयसर भावार्थ दवरलो. नोयेन थंयसर भावार्थ दवरलो. थंयसर कितें अद्भुतां पळोवन न्ही थंयसर भावार्थ दवरलो. हानोकान भावार्थ दवरलो आनी जायते थंयसर हेब्रेवकारांक बरयल्या पत्रांत 11व्या अध्यायांत भावार्थां विशयान आमी वाचता तांणी कोणें कितेंय अद्भुतां पळोवन खंयचींय कामां पळोवन जेजू क्रिस्ताक तांणी पळोवंकूच ना, देखूंकूच ना, पूण देणें कशें भावार्थ तांचे भितर आसलो आनी त्या भावार्था मुखांतर तांणी जेजू क्रिस्ताक मेसवूंची जिणी, सस्तीक जिविताची जिणी ते जियेले आनी भावार्था मुखांतर मात्र जेजू क्रिस्ताक मेसवूंक जाता, मानवूंक जाता आनी भावार्थ आशिल्ले मनीस मात्र भागी म्हणून जेजू क्रिस्त सांगता. कोणा थंय भावार्थ? जेजू क्रिस्ता थंय भावार्थ, जेजू क्रिस्ताच्या मरण आनी पुनर्जीवनपणा थंय भावार्थ आमी दवरता आसतना म्हज्या सोम्या, म्हज्या धन्या तोंडांत उसारचें न्ही बगर म्हणजे भितर क्रिस्त येता आसतना खंडीत असलो भावार्थ मात्र जेजू क्रिस्त मेस्वता आनी भावार्था वरवीं मात्र आमकां देवाक पळोवंक जाता. देवाक मानवता तसली जिणी, सस्तीक जिविताची जिणी आमकां जियोंक जाता आनी असली जिणी जियोंक सो आम्हा सर्वांक जेजू क्रिस्तान आपोवणें दिलां. वय असो सांत तोमास कितें करता? असलो भावार्थ घेवन ह्या भारत देशाक येता आनी आम्हा सर्वांक ही शुभ वार्ता कोणा मुखांतर मेळ्ळी? त्या शिसा मुखांतर. वय ताणें दवरल्या त्या भावार्था मुखांतर, ताणें दवरल्या त्या ताच्या थंयसर भावार्था मुखांतर पवित्र आत्म्याक ताका घेवन थंयसर त्या पवित्र आत्म्या मुखांतर ही सुवार्ता आम्हा सर्वांक मेळ्ळ्या. आज भाव भयण आमी केदाळा जेजू क्रिस्ता थंय भावार्थ दवरता. खंयचे अद्भुत आमकां असलो भावार्थ हाडिना. खंयचींय कामां, बरीं कामां आमचे थंय भावार्थ असलो उत्पन्न करना. बगर केदाळा जेजू क्रिस्ता थंय जेजू क्रिस्त म्हज्या बदलाक म्हणून आमी थंयसर भावार्थ दवरता. म्हज्या बदलाक तो जल्मालो, जल्मांत थावन मरण आनी यातन आनी कितें पुनर्जीवन पूण ते सकट म्हज्या बदलाक म्हणपाक येता आसतना खंडीत तसलो भावार्थ म्हणजे थंय शुभ वार्ते मुखांतर उत्पन्न जाता आनी हो भावार्थ आमकां देवा लागीं आपोवन उरता. आमेन.